भायल्यान येवं पडटलें भायल्यान वयता उदक हिंगा भितरल्यान कांय ना भितरल्यान कडी पडल्या सारके कडी पडला भाट पडली हिंगा आनीक हिंगा मदें सबन कोस पडला आनी भायल्यान उदक वयता भायल्यान इतली सा सुकून पडला साप दिसता सा सगळे कोस दिसता आनी कांयच कळना थिंगा आतां बोटी भायर वचप कशें आनी भितर वचप कशें म्हण आतां कशें कळटलें इतले बोट आतां काडया ते बोटी आतां सुकताय अशें करून भायल्यान शिकेल ती सारकी भायल्यान उदक त्या वाटेन कळना मरे हय भायल्यान आतां उदक धंयता थंय वयता तशें वयतलें आयची पळय सगळें खाडच लागला त्या वाटेन कांय करूंक चान्स ना थिंगा थिंगा तेकले रे आमी आत्या उबी हिंगा तेकोन गेला रे 2 बोटी आनी मामुली करत